विश्वविनूतन विद्याचेतन सर्वहृदय संस्कारी जय कोंकणी. कोंकणी उत्सव 2024 तुम पूर्ण येवका. हांव डॉक्टर सिंदूर नागराज. हांव मल्लेश्वरम, बेंगलोर रावचें. हांव हांगा जालदून हांगा आसा बेंगलोरांत. म्हळ्यार म्हाका हें गांव, हांगचें वातावरण मस्त परिचय आसा आनी मस्त आवडटा. आज हांव एक उत्सवा ಬಗ್ಗೆ उलयता. हें कोंकणी उत्सव 2024, 2 June, Kings court ಅಂತು, gate number 5, palace grounds, Bengaluru ಅಂತು ಚಲ್ತು ಸಹ. हे उत्सव ಅಂತೂ ಪೂರ ಕೊಂಕಣಿ ಸ್ಪೀಕಿಂಗ್ ಜನಾಂಗ ಒಟ್ಟು जातोसा ती हांगा संमेलन जातोसा. तेजे खातीर भजन, cultural programs, business meetings, Konkani drama, doctors meeting, educational meeting आनी डान्स आनी मोर दॅन एनिथींग ते एक which brings us all together, food. हें चलता सकाळी 7 ಗಂಟೆ 10 ಗಂಟೆವರೆಗೂ. ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆ आमगेले पूर जनांगाक एक कॉमन सूत्र. आमी खंयतून आनी खंय येयला ती आमगेली मूळ आजीवरगू गोवांत आसा. आमी आजूनवरगू कोंकणी उलयता ती. हे इतले लोकांले ಒಟ್ಟು मेळ्ळारी आमगेले कोंकणी जनांग भारत देशाक एक नांव पावित, आमगेलें नांव आनी उंच वचीत. हेजे खातीर हे उत्सवांतू पूर्ण येवका, सहಕಾರ दिवन, सहयोग येवन दिल्यारी हे आनी येवचे पीಳಿಗೆक, ಯುವ ಪೀಳಿಗೆ. कित्याक म्हळ्यार पूर्ण आतां ग्लोबल लेवलांतू तेंगेले तेंगेले एक काम सो नांव करता आसतना आमगेले एक जनांगांतू ಒಕ್ಕಟ್ಟು आसल्यारी तेंकां वरी एक स्ट्रॉंग फावंडेशन मेळटा. तेंक वरी आमगेलें नांव अभिवृद्धी करूंक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. ते हे कोंकणी उत्सवा निमित्ती करूं जाता. हे फावंडर श्री गणेश नायक हेजे बदला आसक्ती घेवन करतोसा ती. एस्पेशली आमगेले दैवज्ञ ब्राह्मण ಬಾಂಧವಲಗಿ कळकळी निमगे नमन करचे. निमगे कसं म्हळ्यार पूर्णानी हे उत्सवांतू भागवಹಿसून हे तुमगेले सहयोग, सहृदय हेचे ಒಟ್ಟು भागी जावन हे कार्यक्रमाक एक यशस्वी दिवका म्हणून, यशस्वी करका म्हणून हांव निमगूंक येता. धन्यवाद, नमस्कार.